मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांपेद्रू आमकां सांगून आसा पळया हो संवसार शाश्वत न्हय हो संवसार येदीन नाश जातलो पूण आमचें जिवीत नाश जायना देवान आमकां ससण्याच्या जिविता खातीर रचल्लें आसा त्या देखून ह्या ससण्याचें जिवीत जोडूंक आमी अत्रेगून रावूंक जाय तुमी व्हडा वैभवान येतलो हें ससण्याचें जिवीत आमकां दिवच्याक त्या देखून ह्या संवसारांत आमी जियेतना नितळ निर्मळ जिणी आमी जियोंक जाय कसल्या पातकांत पडनासतना कोणाची वायट देख घेयनासतना जेच्या मोगांत आनी कृपेंत आमी जिवन हें ससण्याचें जिवीत जोडूंक आमी तयार रावूंक जाय म्हणून आमकां हो संदेश पाठोवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें थोडे फारीजेव आनी हेरोदीच्या पंगडाचे जे सर्सी येतात ताका नमान पाठयतात मेस्त्री म्हणटात सतवादी म्हणटात आनी ताका पारकूच्या इराद्यान ताच्या एक सवाल घालतात चक्रवर्तीक आमी तिरुव दिवचें समांगी वा समा न्हय जेजून खंयचे जबाब दिल्यार ते ताका गुन्यांवकार करता आसले तिरुव दिया म्हळ्यार जुदेवांच्या कायद्या विरोध उलयताय म्हण ते अपराध म्हणटा आसले तिरुव दिवच्या नाका म्हळ्यार रोमांच्या कायद्या विरोध तूं उलयताय म्हणून ताचेर अपराध म्हणटा आसले पूण जेजू तांचे लागीं नाणें विचारता आनी ते नाणेचेर कोणाचेर रुपणें आनी कोणाची लिपी आसा म्हूण विचारता ते जबाब दिता चक्रवर्तीची म्हणून तवळ जेजू तांकां सांगता चक्रवर्तीचें चक्रवर्ती दिया देवाचें देवाक दिया ह्या उतरा मारिफत जेजू तांकां सांगून आसा आनी आमकांय सांगून आसा ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना देव जन आसा सर्वस हो संवसार देवाचो सगळें देवाथान आमकां मेळ्ळें आसा ते देखून पयलो स्थान आनी मान आनी गौरव आमी देवाक दिवंक जाय आमचें जिवीत देवाक आमी समर्पूंक जाय ते देखून सगळें आमचें जिवीत देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक जाय तशें आमी कुटुंबां समाजींत आनी देशांत आमी जियेता ते देखून कुटुंबां समाजींत आनी देशांत कायदे नेम आसतात ते आमच्या बरेपणा खातीर देवान दिल्ले आसात आनी आमी ते केल्ले आसात ते देखून तेवूय आमी बरें आमी पाळूंक जाय अशें कायदे नेम आमी पाळ्ळे वरवीं कुटुंबां समाजींत आनी देशांत बरेंपण जाता शांती सवस्काय आसता तिरवो भरचो वय आमी हर एकल्यान तिरवो भरल्यार मात्र सरकार आमचे खातीर बरेंपण करूंक शकता असलो बरो मनोभाव आमकां समाजाच्या कायद्या नियमांत थंय आसूं जाय आनी अशें समाजींत आमी जियेत आसतना देशांत आमी जियेत आसतना सगळे कायदे आमी प्रामाणीपणान पाळूंक जाय आनी आमच्या जिवितांत देवा पयलो स्थान दिव देवाची खुशी आमी पयलें आमच्या जिवितांत करूंक जाय अशें देवाची खुशी आमी करचें आनी समाज जियेतना कायदे नेमां पाळचें अशें करून आमी जियेल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत शांतीचें जाता सवस्कायेचें जाता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेला मुखांतर आमकां दिवन आसा.